रुपा हंगाच्या वासुदेव या विद्यार्थ्याने नीट परीक्षा पास केल्यार ताच्या मुखावेल्या 5 वर्सांच्या MBBS शिक्षणाचा पुराय आर्थिक खर्च उचलपाची घोषणा संजय कोरगावकर हांणी केल्या. आर्थिक अडचणींत आड वचून पेडणे वाठारांतल्या हुशार आणि गरजू विद्यार्थ्यांनी उच्च शिक्षण घेवपाक फुडें येवचें, तांकां प्रोत्साहन मेळचें या उद्देशान तांणी हो मोलाचो निर्णय घेतला. हांव पेडण्यां जेन्ना भोंवता तेन्ना म्हाका अशें दिसून येयलें की खंयच्याच गांवांत एक डॉक्टर आसचो मेळना आनी हे पळोवन म्हाका खुबशें वायट दिसता मनान. म्हणून हांवें एक प्रयत्न करता आनी एक ध्येय आहा की पेडण्यान फुडें प्रत्येक वर्साक 4 तरी डॉक्टर नीट परीक्षा घेवन ऍडमिशन घेवचें आनी तेंचें शिक्षण जर ते आर्थीक दृश्ट्या जर तांकां फाटी आसा तर ताका ते फ्री शिक्षण दिवपाची म्हाजी तयारी आसा. आयज हांवें वासुदेव हो भुरगो जो नीट तेणी आतां एन्सर केली आहा आनी हो आतां फुडें तेची नीट कॅन्सल जावन परत तो 21 जुनाक हे करतलो नीट. जर तो निटान तो मेडिकल जर ऍडमिशन जालें तर फुडले ते 5 वर्साच्या शिक्षणाक ते म्हाज्या ट्रस्टा मार्फत ताका फ्री फायनान्शियल सपोर्ट जातलो, पूर्ण शिक्षण.